बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नाबी आमेन. धाड तुजे आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रुपूच तो नवें करतलोय. प्रार्थया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं भावार्थाचीं काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्यांक बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं आमेन. कालतिकायेन आमची काळीज नितळ करुया पातकांची बोगसणे मागून. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानता. हांव तुजेर पात येतां. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बोळान. तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजान तावन दूख धरता. म्हजे पत्क्याची काकूट कर. आमेन. मागुया आमचे पाप साहेबाच्या येवजण्या पासत. सांगात म्हणुया. आमच्या बापा सोरींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावंक. आमचो दिसपट्टो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. हुमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा. ओस्तऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाची माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. आमचे मायेक आमी उलो मारता. तुजे आश्रय खाला बेरिकता भाग्यवंती माये देवाचे. बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची आमच्या गोलसांनी. पूण निवार आमकां सर्वय बिगनांतली. अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवरी. सासवट आदाराचे बाये, तुजें नामूच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान भोत्ता. मोगळे माये म्हाका मजत कर. आमी सगळे म्हज्या काळजान सगळे म्हज्या देवाचो मोग आनी साखरी करूंक. मोगळे माये म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगळे माये म्हाका मजत कर. निर्मूळपणाच्या पवित्र शेगुनार आड टाळण्यांनी. मोगळे माये म्हाका मजत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगी उठूंक. मोगळे माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळे बोळान वावरूंक. मोगळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगळे माये म्हाका मजत कर. सबर पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुवण्याचो साखरमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगळे माये म्हाका मजत कर. कुश्टां उपरद्या मदें सोंसणीकायेन देवाचे कुशेर राजी जावंक. मोगळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस पाटी राबना जावंक. मोगळे माये म्हाका मजत कर. सदांच आमी तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगळे माये म्हाका मजत कर. आनी मोर्न लागीं पावतोच हांव सासणाक भितर सोदतां ते घडयेर. मोगळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घोडी पर्यान हांवें म्हजो निमाणो संस्कार सोडी पर्यान
तूं म्हजी जोटण कोर. मोगळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग शाश्वत आदाराची माये. क्रिस्तान बासयलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोर पोदवीदारा आनी काकुत्सरा देवा, जाणी मनशे कुळाक आदार दिवचे पासत निर्मेळा आंकवार मोरी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थना. तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो ओसो वाटावूंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान. तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आतां आंगवण्यो आनी आर्गांची परगटणी. आर्गां दितात एकल्याक भायर गांव आसूंक बिजा मेळ्ळो म्हूण, आनी एकल्याक हेरपेस पिड्याची सुटका फावो केली म्हूण, दुसऱ्याक गॉल ब्लॅडर ऑपरेशन बरें जालें म्हूण सारकें जालें म्हूण, तेच परी किडनी स्टोन ऑपरेशन COVID-19. दुसरो मागता आर्गां दिता ताका बरें काम मेळ्ळें म्हूण, आनी एकलो आपला बरो सांगाती देवान फावो केलो म्हूण. तांचे बरोबर आमचीय गरजो आमचीय आर्गां आमी देवाक भेटुया. खेरीत भशेन देवान आमकां आजून सांबाळल्यांत ह्या पिडेंतली. मागुया न्हयच आमचे पासत सगळे पासत भोव करून जे वावुरतात ही पिडा सांबाळूंक हॉस्पिटलांत व क्लिनिकांत देवान तांकांय उदीक सांबाळ करूंक. आतां आगोवण्यो. जायते जाणांक कॅन्सर जाला, कोलोन कॅन्सर, स्टमक कॅन्सर, देवान ताची काकूट करूंक. दुसऱ्याक आर्थरायटीस, पॅरालिसीस, कॅटरॅक्ट ऑपरेशन, आनी एकल्याक सर्वीस भायर गांवांत मेळूंक. दुसऱ्यांक तांचे चोल रिडेवलपमेंट बाबा जावंक. एका कुटुंबाक एकवट आनी सोवस्काय आसूंक. आनी एकल्याक आपली आस्मा बरी जावच्याक. आनी एकल्याक देवाचे भुरग्याचे देणे फावो करच्याक. कोवीड पिडा, टायफॉयड हे वस्तू पयस जावंक. घरांत काजराचे दुस्पट जाली ती सारकी जावच्याक. एकल्याक बरो सांगाती फावो करूंक. आनी एकल्याक भायर गांवांत वचूंक बिजा मेळूंक. आनी शेवटी कोर्टींत बरे भशेन तांची कोर्ट केस सारकी जावच्याक. हेंच्या पासत आमी मागुया आनी आमचे पायसत आमी मागुया. सायबा आमची काकूट कोर, आमकां सांबाळ आनी राख. आनी विस्वासान नव्याची मागणें आमी करुया. शाश्वत आदाराची बाये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरतां तुजेर सगळो म्हजो विश्वास. एका तुजे माये चुरचुर कर म्हजें. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पात जालेली आश्रा आनी बरोवशा पातक्यांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो. पाव म्हाका मोगा पासो जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जिया येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका तुज्या काकुळतीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री. जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासणाच्या सलासांवाची. खोटा जायते पावटी आदीं निर्भाग्य जावंक पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलों. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण भियेतां पातकांच्या ताळण्यान तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो ओतमो. हो तर वो उरता उपकार जो मागतां तुजे थंय आनी हांव परातून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणें कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करूंक हेमकोण्याच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. मारिया शाश्वत आदाराची माये,
तुझ्या भुरग्यां माग. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोद तायसा अस्त्रामध्ये जो सुदैव आणि सुदैव तुझं पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुझ्या भुरग्यां माग. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोद तायसा अस्त्रामध्ये जो सुदैव आणि सुदैव तुझं पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुझ्या भुरग्यां माग. नमान मरिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोद तायसा अस्त्रामध्ये जो सुदैव आणि सुदैव तुझं पूत जेजू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मारिये आदार दे उदुष्ट्राक सांपडलेल्यांक मजत कर असो काळजांच्या वतम्यांक माग पडचे पासून शहरातील देवाच्या मोन्यारांची विनोद कर सगळ्या देवाक भेटयलेल्या अस्त्र्या पासत फाब कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो शासनाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिना गरजान आनी दुखी खोतीनी. प्रार्थुया सिम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारी एक आमची माय करून सदांच तो यार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजो सोडबडीचो तुजो जियेताय राजभर चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. Pasun sorgani tu Jesus, pois non corta morcor orian, cine costorian, qual mai ustonata, or sola moi mecha, sambal Sognai tamboi langkau Sorgi satsnan tuzmovani Onot pasolaka. निगदाकलें प्रवचन गेल्या आयतार दीस आमी केली परब पवित्र कुटुंबाची जेजू मारिया आनी जुजे. तो व्हरतो एक नमुनो आमच्या फॅमिलींक आनी मागुया तेंचे लागीं हे पवित्र कुटुंबाचे लागीं आमचेय गौरवेनी आमच्याय कुटुंबांनी हो मोग आनी संस्कार फावो जावंक. ह्या लॉकडावन जेजूच्या पवित्र फॅमिली कुटुंबाच्या जिवितांत सगळें सारकें नासलें ताकाय जायते कोश्ट पडले. उगडास करुया केन्ना जेजू जल्मलो तो वर्ततलो संवसारचो राय ताची संवसाराची संस्थे वर्तली पातशा दाविदाची पूण दोगांय मारिया आनी जुजे गरीब जावंक पावलीं. आनी जेन्ना ती गेलीं बेतलेमांत रोम शाराच्या राजा वरवीं तांचें नांव दिवच्याक थंय ताका सुवात मेळूंक ना आनी एका बऱ्या मनशान तांकां ती एक जागो दिलो आपल्या दोंगरार एका थंय तांकां एक सुवात मेळ्ळी. जेजू थंय जल्मलो एका गोठ्यांत. जेन्ना जेजू वाडलो सुमार 2 वर्सांच्या आदीं हेरोद राजान परतून हुकूम दिलो की सगळीं भुरगीं 2 वर्सांनी धाकटीं ताका मरून दिवच्याक. तो भियेलो केन्ना ते रायांनी ताका म्हणलें एक नवो राजा हांगा जल्मला आनी त्या भिरांतीन
हेरोद राजा म्हणटा सगळीं धाकटे भुरग्यांक 2 वर्सांनी ल्हान तांकां जेविशी मारात. आनी बागीवन जुजे मारिया आनी तो बाळ जेजू पडून गेलीं इजिप्त देशांत. आनी थंय वेतना खंय पावली जायत थोडी आमी म्हणटा अपॉक्रिफल काणयो आसात जी सारक्यो न्हय पूण दाखयता आमकां मोग सृश्टीचो आमच्या पासत जेन्ना मनशान तांकां पयस केली आमची सृश्टी तांकां सांबाळली. सांगतात त्या पुस्तकांत की जेन्ना जेजू आनी मारियान जुजे ओरड्यांत बेतालीं तेन्ना तें ऊन तांचेर पडटलें तें पयस करच्याक त्या झाडांनी बावून तांकां सावळी घातली आनी खाजूरच्या झाडान तांकां आपलो खजूर खावंक दिलो. फुडें गेल्या उपरांत तांकां आवाज मेळ्ळो की हेरोद राजाच्या शिपाय तांचे धांवून धांवून येतात म्हूण. आनी तांचो आवाज आयकून ती एक भुयेरांत भितर सरली. आनी भितर सरल्या उपरांत देवाचे हुकूम प्रमाणे एका धाकटे जानवरान वाणी म्हणटात को इंग्लीश भाशेन स्पायडर ते वाणीन ते दोडीचेर आपली जाळी केली. आनी जेन्ना ते सिपाई थंय पावले ती जाळी पळोवन ते म्हणले कोण आसतना हे भुयेरांत आनी परतून गेलेत. ते भशेन ही सृश्टी जो तर मनशान सांबाळूंक ना हे सृश्टीन त्या झाडान त्या वाणीन आमच्या फॅमिलीची चवकशी सांबाळ केली. आनी ते उपरांत ही पवित्र कुटुंब इजिप्त शारांत जेली एक परदेशी लोक कसो तांकां आमी मायग्रंट म्हणटा आमी रेफ्युजी म्हणटा. पूण तांकांय हें दूख पडलें एका परदेशी गांवांत ताणें जिवूंक. कांय वर्सांनी ती परतून येलीं आनी नाजरेंत रावंक जालें. आनी जेजू 12 वर्सां आसतना ती जेरुजलेम शारांत गेली त्या फेस्ताच्या समारंभासाठी. आनी त्या वेळार जेजू देव तेंपलांत त्या पाद्री लागीं उलयत रावलो. आनी उलयतना त्याची मारियान जुजे सगळे दुसऱ्या फॅमिली बरोबर परतून घरा परतली. आनी तो दीस हरले उपरांत जेजूक सोदूंक ती भोंवली पूण जेजू नासलो तांचे मदें. आनी परत ती गेली जेरुजल्यांत सोडून जेजूक आनी मेळ्ळो तांकां 3 दिसां उपरांत देव तेंपलांत. आनी एक आवयन आपची काडी उक्ती केलें बाबा कित्याक तुवें आमकां हें केलें. तुजो बाप आनी हांव हुस्केन तुका सोदलेली. आनी बाळक जेजू आपल्या धाकट्या चेडा भशेन आपली काडीच ताका सांगलें कित्याक तुमी सोदतालीं. नोको आसलो तुमी हांव रावतलो म्हूण म्हज्या बापाच्या घरांत. दोनी देव व्हरतलो ताचो खरो बाप आनी जेजू व्हरतलो ताचो पोस्को बाप. पूण मारियान जुजे ताची एक सवजोली मेळूंक ना. जेजू परतून तांचे बरोबर घरा गेलो आनी तांच्या हुकुमा खाल तो रावलो. तांकां पांयचो मान तांकां फावो केलो. हें मोठें दूख जे पवित्र कुटुंबान भोगलीं आनी तेंच घडटा आमचेय फॅमिली मदें जायतें दूख पडटा. आनी हो नमुनो आमच्या दोळ्या मुखार दवरून म्हणून मागूंक जाय पवित्र फामील मारिया जुजे जेजू मारिया जुजे तुमी आमकां आदार दी आमचे पासत तुमी मागात. दोतोर आमी आशेता आमच्या फॅमिली मदें कुटुंबा मदें ही संस्काय मोग आसूंक दोगले उपाय आमकां दाखयतात आमच्या दिसांनी. आनी उपाय वर्ततात 3 सोंपे उपाय. पयले वर्तता उपाय आमी कुटुंबा मदें उलोवप करूंक. जायते फावटी आमी विसरता घरकार घाल्या उपरांत बायल कुजनांत आसा
घरकार आपले दुसरें काम करता वो पेपर वाचता, भुरगीं आपली शिकवण करतात, एकामेकाशी उलोवंक पावनात. गरज म्हणटात आमी एक फामील सदांच थोडो वेळ एकामेकाचें खोश दूख कितें घडटा तें ताच्या जिवितांत एकामेकाक आमी कळूंक जाय. आनी त्या पासून वेळ करूंक आमी एकठांय जावन थोडें उलोवप एकामेकाशी करूंक. दुसरो एक उपाय वर्तता, व्हडलो उपाय मागण्याचो. दोन एका काजळी जिवितांत म्हणटात दोनच घोव आनी बायल काजार करतात, पूण तांच्या काजार मदें देव आसूंक जाय. देव आसूंक जाय तांचे मदें. तांचे काडीस एकठांय करूंक, तांकां घोटाय दिवंक आनी तांची फामील तांचे कुटूंब बरे भशेन वयर काडूंक. आनी त्या पासत वेळ मागणी करूंक. व्हडली मागणी करूंक गरज ना. केन्ना म्हणटा भुरग्यांक इगोजेन नवें मागणें केलें, घरांत आयले उपरांत दुसरें मागणें, बिल्डिंगांत तिसरें मागणें, तें आमी सांबाळूंक जाय. चड केल्यार तें भुरग्याचें मन बदलता. आनी त्या पासत आमी चिंतूंक जाय खंयचे भशेन आमी एकठांय करून थोडें मागणें करूंक. मागुया देवान म्हाका ही कृपा दिवंक खंय परी आमी मागणी करूंक, देवाचें उतर जें हांवें आयतारा दीस आयकता तें परतून समजून घेवंक अशी भोव गरज. आनी शेवटी म्हणटात एकामेकाक आमी भोगसूंक. आमी अस्कोत मनीस जावन आमी सूख कोत्ता. जायत्यो वस्तूंनी ल्हान वस्तू एकामेकाक आमी दूख दिता चिंती नासतना, पूण धाकट्यो वस्तू हे काळजांत दूख दवरता. आनी केन्ना लागच्या वेळार आमचें तोंड एकदम उगडटा, एकामेकाक आमी वायट म्हणटा, वायट कोत्ता. तो सांबाळ करच्याक मागुया आमी सदांच सायबा एकामेकाक भोगसूंक, एकामेकाक मानून घेवंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. आनी विस्वासान आतां आमचे मायेक आमी मागता. भोव कोंडवाडे आंकपार बरी उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलेलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेलेलो. तुज्या हातांतलो आळाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकोंक येवंक ना. ह्या बरोवशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवन येतां. ही आवकारीची आवकारी माय म्हजे, तुजे सरशेन हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपरवा करनाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फळादीक कर. आमेन. आतां जेजू पवित्र साक्रामेंतांत आमी उबो कोत्ता, ताका नमस्कार करुया आनी ताचो आदार आमी मागुया. मागुया. काकूत सरास शिवे जेजू, उगडीत नासले काकुतीन, शेवट नासले मोगान, ओजेपांच्या आल्तरवेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंपपर्यान. तुजे दोळालपणान आमची मोती घेण्याने वयर तुजी सोत्या चुलोय. तुज्या बरे मोगान आमकां शिगोवणेची वाट तांकूंक शिकय. आनी तुज्या थोड बळान सगळ्या कोनिश्टांतली, आकतांतली, पातकांतली आमकां निबार. आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगता ह्या संवसारांत, आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवून देवस्थानांत सरकार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. मागुया आमच्या पिडेसल्या पासत आमचो आदार आसा सुमेच्या नांवार. ताणें सर्ग आनी संवसार रचला. सुम्या म्हजी मागणी आयकून घे आनी म्हज्या रुदान तुजी शिंपाव सर्वेस्फोर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या थंय प्रार्थुया.
प्रथम तुका सुम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फाब कोर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आत्म्याची शांती आनी अनुदवंत आदारान भाग्यवंत सदांच सांगपर मोरयेच्या पेनिवारूंक ह्या काळाच्या कोंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदे आसूं तुमकां राखूंक तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचे आशिर्वाद घालूंक तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगतीची येता आनी राजवट करता सासणाच्या सासणांक आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे मागण्या वरवीं फोर पोतिदा देवाचे बेसांव पापाचें पुताचें पवित्र आत्म्याचें तुमचेर वयर देवूं आनी तो नकाल तोगूं. आमेन. Moi powieci kartał, duporwiacia doliony, Olesa swoda daraczy mali, sorportucia pajalabi, tudzie wejmin balon tu są, Orong tuja sudu kanto, Credo santos coldo tuje, Mari tu castel power. Media voltea sacramenta, Sorbor namaskar koya, Prea porniada plage podle, Novia rite agarja, Oskot visvjaka dar divča, Kavartan sot manuja, Stoše papa, toše puta, Ono dani stupiza, Naman volnog podvitrata, Fakon kazalvidivna, Bogaj palnub sanje pelja, Exarchiva canisa. Amen. प्रार्थूया. देवा तुजे ह्या अजपाच्या साक्रमेंतांत तुजे कुश्टा मरणाचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीच्या रक्ताचे पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदांकाल भोगूंक तुजे सोडवणेचो फळ तुजो जियेताय रात चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन. सदैव जावं देव, सदैव जावं तुझे तुजें पवित्र पवित्र नांव. नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस. सदैव जावं जेजूचें नांव. सदैव जावं तेजें भोव पवित्र काळीज. सदैव जावं तेजें भोव अमोलीक रोगोत.
सदैव जावं जेजू आल्तरा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवंडार सदैव जावं देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंत मारी सदैव जावं तिचें पवित्र आनी निश्कळंक गर्भसंभव सदैव जावं तिचें आनंदवंत कुडे आत्मे सयत स्वर्गा व्हरप सदैव जावं मारयेचें नांव ती आमकार आनी माय सदैव जावं भाग्यवंत जुजे तिचो भोव निर्मोलपती सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तांताय My bogar masunduri agar mata wadagi kota vir vichita mari pau mai pau pratawami mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau surui usga kotini mari pau pratawami mari pau duki kotini pirestan polvoriani falha bistan cerus vada bola tem soltos por tu mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau surui usga kotini mari pau pratawami yagni kot pau madri tuina pop sai bagras murtia amitan chikor kungaitya sangati suti sota mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau surui usga kotini mari pau pratawami mari pau angkor nastolia amchi kaitsa angela tangkai tu jage malasya berasambal bai ditutnya mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau surui usga kotini mari pau pratawami बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन.